Esther chapter 4. Mordecai आनी एस्तर संकश्ट पयस करूंक प्रयत्न करतात. जेन्ना मोर्देकायन ही खबर आयकली, ताणें आपलीं आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी घोणान आपलें आंग पांगुरलें आनी माथ्यार गोबोर घालो. उपरांत तो संतापून बोबो हुयेली मारून शारांतल्यान गेलो आनी राजमहालाच्या दारवंट्याशी पर्यान पावलो. हांगा घोणान आपलें आंग पांगरून कोणेंच भितर सरूंक जायनासलें. ज्या ज्या प्रांतांनी राजाच्या हुकुमाची खबर पावली, जुदेवां मदें व्हड संताप, उपास, रडणें आनी बोबो सुरू जाल्यो. जायत्या जाणांनी घोणान आपलें आंग पांगुरलें आनी गोबराचेर बसले. तिच्या सेवकांनी आनी इजड्यांनी ही खबर एस्तर राणयेक सांगली आनी ती जबर चिंतेस्त जाली. गोणा सुवातेर घालूंक तिणें मोर्देकायक आंगवस्त्रांक धाडलीं, पूण तो तीं घेना जालो. तेन्ना आपली सेवा करपाक राजान दिल्ल्या मुखेल इजड्याक हाताकाक एस्तरान कित्याक पासत अशें कोत्ताय काय म्हूण विचारूंक मोर्देकाया सोशें धाडलो. हाताको मोर्देकाय आसलो थंय शाराच्या चौकेर राजमहालाच्या दारवंट्याशी गेलो. मोर्देकायन आपणाक कितें घडलां तें सांगलें आनी जुदेवांचें निसंटन करूंक कशे परी हामान राजाच्या बांदाराक दुडू दिवंक तयार जाला तें कळयलें. त्या भायर तिका खबर मेळच्याक ताणें सुजन परगट जाल्ल्या हुकुमाचो उतारो एस्तर राणयेक धाडून दिलो आनी राजाशी वचून आपले पोरजे खातीर विनंती करूंक तिका संदेश धाडलो. ताणें म्हणलें, तूं ल्हान आसली तेन्ना हांवें तुजी कशी काळजी घेतली ताचो उगडास धर. राजा फाटल्यान पदवी आसलेल्या हामानान आमचें निसंटन मागलां. तूं देवाक उलो मार, आमचे पासत राजा कडेन उलय आनी आमकां मरणांतली वाटाय. हाताक परतून आयलो आनी मोर्देकायन सांगलेली सगली खबर एस्तराक दिली. तिणें ताका हो संदेश दिवन मोर्देकायाशी परतून धाडलो. आपणाक आपयल्या शिवाय कोणूय दादलो वो बायल राजाशी भितरल्या कुड्यान वचत जाल्यार ताका कायद्या प्रमाणें मरण फावो जाता म्हूण राजाचे अधिकारी आनी प्रांतांनी रावतलो लोक जाणो. फक्त राजा आपलो भांगराचो राजदंड उबारता तेन्ना मनशाचो जीव वाटावं येता आनी 30 दीस जाले राजान म्हाका आपोवंक ना. हीं एस्तराचीं उतरां मोर्देकायाच्या कानार पडटच ताणें हो प्रतिपाल केलो, तूं राजाच्या महालांत आसाय देखून जुदेवां मदली तूं एकलीच सुट्टली म्हूण समजूं नाकाय. केदींच ना तर तूं असल्या वेळार उगी रावल्यार आलाशिरो आनी सुटका जुदेवांक आनी दुसरे कडची येतली. पूण तूं आनी तुजें घराणें सोंपतलें. कोण जाणो, घडये ह्या असलेच प्रसंगाक लागून तूं शिंवासनार पावल्याय. हें आयकतच एस्तरान हो जबाब मोर्देकायाक धाडलो, वच आनी सुजा शारांत जियेतल्या सर्वय जुदेवांक एकठांय कर. म्हजे पासत उपास करात आनी 3 दीस कांय खायनाकात वो पियेनाकात. म्हजे वाटेन हांव आनी म्हज्यो सेविका तेच परी उपास करतलें हांव. त्या उपरांत कायदो जरूय आड वेता हांव राजाशी वेतली. मेल्यार मेली. मोर्देकाय गेलो आनी एस्तरान सांगलेलें तशें केलें. मोर्देकायाचें प्रार्थन. सर्वेस्परान केलोल्या अजापांच्या कर्तृत्वांचो उगडास करून मोर्देकायन हें मागणें केलें. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, राजा आनी सगल्या वस्तूंच्या धनया, सगळें तुजे पदवे खाला आसा. इस्रायलाक सोडोवपाचे तुजे खुशेर कोणाच्यानूच आड येवंक नजो. अंतराल आनी प्रितूम तुवें रचल्याय आनी अंतराला खाला आसात तितलीं अजापां. तूं सगल्या वस्तूंचो धनी, कोणाच्यानूच धनया तुका आडावंक नजो. तूं सगळें जाणाय, खरेंच धनया तूं जाणाय. उर्मतपणां वो गोरवां वो मिजाशेन हांवें हें करूंक ना. गर्विश्ट हामाना मुखार हांवें तकली बागावंक ना. इस्रायलाची सुटका जातीत जाल्यार खुशे मनान हांव तें करतलों आसलों आनी ताच्या पांयांचो उमाव घेतलों आसलों. पूण जें कितें हांवें केलां तें मनशाक महिमा न्हय, पूण देवाक महिमा दिवंक केलां. आनी तुजे भायर सर्वेस्परा हांव कोणाकूच नमस्कार करपी न्हय, आनी हें सगळें हांव गर्वाक लागून करिना. आनी आतां सर्वेस्परा देवा, राजा अब्राहमाच्या देवा, तुजे पोरचेक वाटाय, कित्याक आमचो नाश करूंक दुस्मानाचे दोळे आमचेर लायलोले आसात. आनी जें पुर्विल्या काळार थावन तुजें दायज आसलें ताचो भस्म ते करूंक सोदतात. तुज्या दायजाची बेपर्वा करूं नाका. हें दायज तुवेंच इजिप्ताच्या देशांतलें तुकाच सोडून हाडलां. म्हज्या मागण्याक कान दी, तुज्या दायजाची काकूत कर, आमचें दूख काडून आमकां संतोसान भर, आनी तुजें नांव वाखाणचे खातीर सर्वेस्परा आमी जिवीं उरूं. तुका वाखाणटात तांचीं तोंडां बंद करूं नाका. आख्खें इस्रायल सगळे सोकतेन रडूंक लागलें, कित्याक तांचें मरण सामकें लागीं पावलोलें. एस्तराचें प्रार्थन. एस्तर राणी मन्नाचे भिरांतीन भरून सर्वेस्पराक शरणां गेली. आपले थरायेचें आंगवस्त्रां कुशीन धरून दुखाचीं आनी विलापाचीं न्हेसणां घालीं. म्हारगायेच्या परमळांचे सुवातेर आपले तकलेक गोबोर आनी शेण लायलें. दारुणायेन आपले कुडीक दणवण दिली आनी ज्या सुवातांचेर ती व्हडपणां आनी थोरायेन बसताली थंय आतां तिच्या केंसांचो तोडून काडलेल्यो पांट्यो उडयलेल्यो आसल्यो. ती हे परी इस्रायलाच्या सोम्या देवाक उलो मारता. म्हज्या दोनया, आमच्या एकल्याच राजा म्हाका पाव. हांव एक सुरी, तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजोच जीव हांव आतां संकटांत घालूंक वता. म्हजे भुरगेपणार थावन म्हज्या घरांत म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना. तुवें सर्वेस्परा सगळ्या राष्ट्रां मदली इस्रायल पोरजेक विंचून काडल्याय आनी सगळ्या पुर्विल्ल्या लोकां मदले आमच्या पुर्वजांक सदांकाल तुजें दायज जावंक निवडून दवरल्याय आनी तुजे भासावणे प्रमाणे तुवें तांकां वागयल्याय. पूण आमी तुजेर पाप आदारलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मानाच्या आदीन केल्याय. कित्याक आमी तांच्या देवांक भजल्याव. दोनया, तूं प्रमाणीक आमचेर केलोली जुलूमशाय पळोवन तांचें समाधान जायना. तुज्या ओंठांतली भायस सरलोली भासावणी निर्फळ करूंक आनी तुजें दायज ना करूंक, तुका दिनवासतल्यांचीं तोंडां बंद करूंक तुजे वेदीची आनी तुज्या घराची महिमा पालोवन उडोवंक आनी कुड्ड्या देवांची वाखाणणी करूंक राष्ट्रांचीं तोंडां उगडूंक आनी सदां सर्वांदां रक्ता मासाच्या राजाक नमस्कार करूंक तांणी आपल्या कुड्ड्या देवां लागीं कबलात केल्या. तुजी राज बेटका काटी दोनया वतना व्हरतना तांकां दिनाका. आमचें निसंटन पळोवन तांकां खोस खोस भोगची न्हय, तांची कारस्थानां तांचेरूच परती. आमचेर आड वेतात त्या मनशाचें कितें जाता तें तांचे वरवीं दाखल कर. सर्वेस्परा आमचो उगडास कर, आमच्या आकांताच्या वेळार तुजें बळ दाखय. देवांच्या राया आनी सर पदवेदार दोनया, म्हाका धीर दी. शिंवा मुखार हांव आसतलीं तेन्ना भुलयतात तसलीं उतरां म्हज्या तोंडांत घाल. ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे परी दुस्मानाचो आनी ताच्या भागेल्यांचो भस्म जावन दी. पूण आमकां तुजे पदवेन सोडय. सर्वेस्परा म्हाका पाव, कित्याक हांव एक सुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. तुका सगळें थावें अनभावार्थ्यांचो मान म्हाका नाका. सुनत करूंक नाशिल्ल्या तशेंच विदेशियांचे खातीर न्हिदोंक हांव विटेतां. परिस्थितीक लागून हांव हांगा आसा म्हूण तूं जाणय. दर्शन दिवंक हांव वेतां तेन्ना म्हजे तकलेर घालतात ते थारायेचे खुणेक हांव विटेतां. बानशिरें जालोले परी हांव तिका विटेतां. विसवाच्या दिसांनी हांव ती घालिना. तुजी चाकोण हामानाच्या मेजार जेवंक ना आनी राजाच्या व्हडल्या जेवणांनी वांटो घेवंक ना आनी देवांक अर्पण केल्लो सोरो पिवंक ना. म्हाका हांगा हाडलोली त्या दिसा तें आयज पर्यान तुजे भायर हांवें कोणाच्याच सवें संतोश भोगूंक ना. सर्वेस्परा अब्राहमाच्या देवा, ए देवा, तूं सगळ्याहून पदवेदार. निर्शेलोल्यांचो ताळो आयकून घे. खोट्यांच्या हातांतली आमकां निवार आनी म्हजे भिरांतींतली म्हाका वाटाय. देवाचें उतर हें.